बाबा भयणीनो, आयज आमी तिसरें नोवेन समारंभता आनी ह्या नोवेनान खरेंच भशेन नायका वाडो आनी लोबो वाड्यांतल्या भावां भयणां पासत आमी मागता. देवान सगल्यांचेर सुबाम आशिर्वाद घालूंक आमी ह्या तेर्सान मागतलो. तेच बरोबर आयज मागता आयचें नोवेन भेटयला सेबी फेर्नांदीस आपलो 70वो वाडदीस समारंभता. त्याच बरोबर स्टेला डायस आपलो वाडदीस समारंभता. एल्सा फेर्रांव आपलो 85th वाडदीस समारंभता. तांचे सगल्यांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. हिलरी आनी जॉनिता फेर्नांदीस आपलो आयज काजराचो दीस समारंभता. ह्या तेर्सान तांचेय पासत आमी मागता. सिस्टर विक्ट्रीन ही हॉस्पिटलान आसा आमची गांवची अजमेर. खरेंच भशेन हे सिस्टरी पासत देवान तिका पेखोवणी दिवंक आमी ह्या तेर्सान मागता. आनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगल्या भावां भयणी पासत ह्या तेर्सांत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबे सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिल्लो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस्पो जेतायसा, ओसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस्पो जेतायसा, ओसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस्पो जेतायसा, ओसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन.
before thee, Anna, sorgingeras, tolohitai, anspor viacha sangata, vinodikor, amche basun. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Eba before thee, Anna, sorgingeras, tolohitai, anspor viacha sangata, vinodikor, amche basun. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi. Patka chakalo kantli amka nivari. Santa namosot kori, ami pordeshi.
पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namosot kori ami porteshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namosot kori ami porteshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. E pagi voltiana sorgince raz soloitai anci borviancia sangata vino di cor amce passon. मागणे बातयो तानांक येव नोंदवंती सांताना तुका उलो मारतल्यांचे चुचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माई. म्हज्या विघ्नाच्या बारान चेपोवन हांव तुज्या पांयां पडटा. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गोरजेच्या वेळार तूं म्हाका भाव. पळय माई हांव पडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या काळ हे वेळार तूं म्हाका घे. तूं व्हरतताय माई एक देख आनी नमूनो क्रिस्तांव गोराब्याची. चडशे गूण जे तुज्या गोराब्यांत वसतालेच तेच आमच्या गोराब्यांत वसोशे कोर. मोग गोबायले मोदें अडचण्या आडकोडींनी सोंसणीकाय. भुरग्यांक बरी रीत रोवीस. वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय. आनी चडशे गूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारान सुकेस आनी देवाक मानतात तसले. म्हजे मागणी आनी गरज घाल तुजे दुवे बागेवंत आंकवार मारये मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार मेवच्याक बरो फळ. हांव आतां मागता ती गरज म्हाका मेवसोर ताची पाड सोडूं नाका. तुका जाय ते हे वेळार माग. आमच्या गांवच्या दोरेका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगलीं जीं पिडेंत आसात तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. जिवितान जायते त्रास कोश काडटात. तुजो इलाज, तुजी गोठाय, तुजी बुजवण तांकां फावो कर म्हूण मागता. परदेसांत आसात, जायते त्रास काडटात, तांकांय तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगला तांचेय पासत आमी मागता. पूण सोगता आदी मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार. तुज्या आनी मारयेच्या आनी सोमे सांताच्या संगता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकांच्याक. आमेन. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेचे जी व्हरतताय आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांचो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेचे जी व्हरतता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांचो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेचे जी व्हरतता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांचो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमेन.
सुरवातीक गायन घेऊया A30 पेज 15. Ulasani sorvesporak wakanat soglia munshano devakayon korat. Ulasani sorvesporak wakanat soglia munshano devakayon korat. Sorvesporaci seva korat anondantaci bhakti korat sot kita kaun vidor sorat sonto saniyat deva mokat. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचे आमचे हे तिसरे नोवेन बेटोयला दिनवासनेच्या मनान सॅबी फर्नांडीस आपलो 70वो वाडदीस समारंभता. तशेंच दिनवासनेच्या मनान हे नोवेन बेटोयला स्टेला डायस. ह्या दोगांच्या आमच्या भाव भयणींच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समारंभता एल्सा फेरांव, म्हजी शेमाय, ताका आयज 85 इयर्स बतात. तिका इतलीं वर्सां जिविताचे देणे दिले देखून आमी देवाक दिनवासता. तशेंच काजराचो दीस मनयता आयज हिलरी आनी जोआनिता फर्नांडीस. तांचेय खातीर आमी मागता तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद. एकली आमची माद्री भयण सिस्टर विक्ट्रीन हॉस्पिटलान आसा अजमेर हांगासर. तिचेय पासत मागुया तिका बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. जायतीं आमची भाव भयणां कोस सोंसतात ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून. तांकां सगल्यांक पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमच्या गांवची पोर्रेचीं जायतीं जाणां परदेसांत शिरकलोलीं आसात. तांचेय पासत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, आयज नोवेनाचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा जेजू दर्शना अणभवांतल्यान मेळटा तो संतोश वांटून जेजूचे गोवाय जावया. गोराब्यांत एक भुरगें जल्मता तेन्ना आमी कुशाल जावन फुगोट्यो मारता आनी पेडे जेलेबी वांटून कुशालकाय वांटा. तशेंच खंयच्याय नव्या जाग्यार गेल्यार, कितें बरें दिसल्यार वो कसलोय समारंभ आसा जाल्यार आमी खुशाल जाता. आनी ही खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक आमच्या वॉट्सॅप, इंस्टाग्राम व स्नॅपचॅट असल्या वस्तूंचेर स्टेटस, स्टोरी घालता व अपलोड करता. जेजू दर्शन अणभवप जावन आसा एक खुशालकायेची घडणी. आमचो बिस्म साहेब ह्या वर्साची गौलीक चिटींत आमकां उगडास करता. जेजू दर्शनाच्या अणभवांतल्यान मेळ्ळोली खुशालकाय मनशान आपल्या भितरूच दवरूंक जायना, ताणें ती दुसऱ्यांक दिवंक जाय. जेजूचे बरे खबरेचो गोवाय तो जावंकूच जाय. तर जेजू वरवीं
आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मेवलोलो संतोष दुसऱ्यांक परगोटूंक आमकां सांत आनाचे मजतींत देवाची कृपा मागुया. जेजूचें दर्शन घेवप जावन आसा खुशालकायेची खबर. ही खुशालकाय दुसऱ्या सोवें आमी वांटूंक जाय, पूण जायते फावटी आमी ही खुशालकाय दुसऱ्या सोवें वांटूंक चुकल्या. जायते फावटी देवाचें आसणें अणभवून बसून आमी खुशाल घोडे जिवितांत जावंक ना. देवा लागीं ह्या वेळार बोगसणें मागुया. काळजांत हांव दुखतोर तोल्या, बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोहम्या काकूत कोर, सोहम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्या, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोहम्या काकूत कोर, सोहम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक भर. भावार्थान, बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या, सर्वेस्पर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरता गाय? आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय? पूण ती पोरयान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. 21 पेज 10. नवे गीत रचून गाया परमेश्वराक वखाणां शेकांचे रितू
देवाक सोडकीता गायात नवे गीत रचून गायात परमेश्वराक वखाणात शेकांशेक प्रितुमे वोय देवाक सोडकीता गायात परमेश्वराच्या मानान गीता गायोना गोडात वयर करत नाव देवाचे Urkodat taron tache Nove git rotun gayat परमेश्वराक वखाणात शेकांशेक प्रितुमे वोय देवाक सोडकीता गायात नवे गीत रचून गायात परमेश्वराक वखाणात शेकांशेक प्रितुमे वोय देवाक सोडकीता गायात बागेवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो आमचे अस्कोतायेच्या आदाराक येता, तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उचारूंक जायनात तसले हास्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजा तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो, कित्याक देवाचे खुशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोती करता. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उद्गाराक गायन घेवया. B10 आमी 6वो श्लोक गायतले हांव. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Tuji kushi papa makadakoy, tujo wadnya tonya makashikoy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मारिया समाधी लागीं रडत रावली. रडटाना ओडो घालून समाधीन पळयत जाल्यार धोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जुंय जेजूची कूड दवरलोली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजू थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारिया. तिणें वळून तिका म्हणलें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी.
जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सोशीन सोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुज्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदालेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक पळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी भावांनो, शुभ वर्तमानांत आमकां जायत्यो वपारी मेळटात. देखीक वेंचीक पुताची वपार, वोप्याची वपार. वपारी वापरून जेजू आपलो संदेश पोरचेक दितालो. आयच्या विशयाचेर नियाळ करतना सांडलोल्या मेंढरूची वपार म्हज्या मनांत आयली. जायती फावटी ही वपार आमी वाचल्या आसतली आनी आयकल्याय आसतली. ही वपार हे परी. एक मनीस आसलो, ताचे लागीं 100 मेंढरां. एक दीस ताचें एक मेंढरू सांडटा. तेन्ना हो मनीस कितें करता काय, 99 मेंढऱ्यांक थंय सांडटा आनी जी सांडल्या ताचे सोदीक वेता आनी ती मेळोसोर तो सोदता. आनी ती मेळटा तेन्ना तो मनीस खुशाल बरी जाता. तितलेंच न्हय, घरा येता. घरा येवन आपल्या इश्टांक, शेजाऱ्यांक सांगता आनी हो अणभवलोलो संतोश तांचे सवें वांट्टा. जसो हो मनीस संतोश परी जालो, तशी आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी संतोश परीच जाता. जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला, आमच्या घराब्यांत एक भुरगें जल्मता तेन्ना आमी खुशाल परी जाता आनी ही खुशालकाय दुसऱ्यां सवें वाडटा. जावं पिकनिकेक वेता तेन्ना, जावं खंयची गेम वो कंपिटिशन जिखलें तेन्ना आमी खुशाल जाता. आमच्या घराब्यांत कसलो समारोंभ आसा जाल्यार आमी खुशाल जाता. हांव रोखडीच स्टेटस घालता. आनी खेरीतपणी ह्या वरवीं जी संतोश आमी अणभवता तो आमी दुसऱ्यांक वाडटा. आयचो विशय आमकां संतोश दुसऱ्या सवें वांटूंक उलो करता. आमी अणभवता तो संतोश दुसऱ्यांक सवें वांटूंक उलो करता. आयज कोडे आमची बर्थडे न्हय आसत आनी म्हजीय न्हय. आयज आमी पिकनिकेक कोडे वचूंक ना, लॉकडावन आसा. आयज कोडे खंयची फुटबॉल मॅच आमी जिखूंक ना. पूण तरी आसतना आयचो विशय आमकां संतोश वांटूंक उलो करता. कसलो संतोश तो? जेजूच्या दर्शनांत अणभवता तो संतोश दुसऱ्यांक वांटूंक उलो करता. दर एक क्रिस्ती भावार्थी कशी आमी दर दिसा खुशाल आसूंक जाय, कित्याक जेजू आमचो सोमी आमचे बरोबर जियेता. जुवांवाचें शुभ वर्तमान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आमकां अशें सांगता. सोबत मनीस जालो आनी ताणें आमचे मदें तिकाण केलें. तशेंच मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत शेवटाक जेजू आमकां अशें म्हणटा, संवसार सोंपो पर्यंत आमचे सांगाता आसा. जेजू सदांकाल आमचे सांगाता आसा आनी दर दिसा हे जेजूचे आसणे अणभवूंक, दर्शन घेवंक गरजेचें आनी आमकां तें फावो जाता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारुया. इसायास प्रवादी देवाचो संदेश आपले परजेक दिता आनी ह्या संदेशा वरवीं इस्रायल परजा देवाक अणभवता. कशें अणभवता काय ती इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकालें वाचप तें. हें पुस्तक 3 भागांनी आमी वांटूं जाता. प्रोटो आयसाया, ड्युट्रो आयसाया आनी ट्रिटो आयसाया. आयचें वाचप हे दुसऱ्या भागांत पडटा, ड्युट्रो आयसाया. हो भाग जेन्ना इस्रायल परजा बॅबिलोनींत गुलाम कशीं जियेतालीं तेन्ना बरयला. आनी नदर मारल्यार ही गुलामपण जावन आसलें सगल्या दुखां परस एक सगल्यांतलें व्हडलें दूख. खेरीत दूख आसलें. कित्याक?
पयले सुवातेर जेन्ना इस्रायल पोरसां बॅबिलोनीत आसली तेन्ना तांकां देवाचें दर्शन करूंक वचूंक मेळोंक नासलें. जेरुसाल्यांत देवाचें मंदीर आसलें. देवाचें मंदीर म्हणल्यार देवाचें आसलें आनी ती देवाचें दर्शन करूंक देव मंदिरांत वेतालीं. आतां ती बॅबिलोनीत आसात, थंय तांकां देवाचें दर्शन करूंक वचूंक मेळोंक ना. दुसरे सुवातेर जेन्ना ती जेरुसाल्यांत आसली तांकां राजा आसले आनी राजा तांचो सांबाळ करतले. पूण ह्या काळार तांकां राजाय ना तांचो सांबाळ करूंक. तिसरे सुवातेर ते एका पोरक्या देशांत जेतात. इजिप्टांत जावन देवान तांकां भासायल्ल्या देशांत व्हेलोलीं. पूण आतां ती एका पोरक्या देशांत आसात. आनी असलें दूख आसतना पोरसां केळी दूख अणभवता. एक सांडोली पोरसां कशीं जाल्लीं आनी जायते पावटी तांकां दिसतालें देवान आमकां सांडल्यात काय, देव आजून आमचो मोग करिना दिसता अशें तांकां दिसतालें. आनी असल्या वेळार देव इसायस्प्रदा विशीं तांकां संदेश दिता. कुशाल जायात, जय जय गायात. एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरोंक जाता काय? पूण कितेंय जावं, एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत, पूण हांव तुमच्या सांगाता आसा. हे संदेशांत इस्रायल पोरसां देवाक अणभवतात, देवाचो सांगात अणभवतात. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारुया. मारिया मागदलेनाची खबर आमकां मेळटा. दुखाबरीत जाल्ली ती कित्याक? जेजूक कुर्सार मारलो आनी जेजू मेलोलो. आनी एकूय आसलें दूख जावपाचें, जेजूक निकी पेल्लो, पूण जेजूची कूड तांतली कोणें चोरून व्हेलोली. हें समजून मारिया दुखाबरीत जाता. आनी ह्या दुखाबरीत आसतना पुनर्जिवन जाल्लो जेजू तिका मेळटा. आपलें दर्शन तिका फावो करता आनी ती संतोशभरीत जाता. तितलेंच न्हय, जेजू ताका फुड्यांत सांगता, ही तुवें अणभवल्या ती कुशालकाय म्हज्या भावाक वचून कुडीत कर. आनी मारिया मागदालेन वचून ही खबर शिसांक कुडीत करता. सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला, एक बरी खबर आमच्यान दामूंक दोनूंक जायना, ती आमी सदांच परगटूंक जाय. देवाच्या अणभवान घेतिल्लो संदेश कित्याक आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय? पयले सुवातेर जेन्ना हो अणभवलेलो संतोश आमी दुसऱ्यांक वाडटा तेन्ना आमी दुसऱ्यांक देवाच्या लागीं हाडटा. देखीक आमी सामारितान वस्तोरेच्या जिवितांत पळयता. बांयच्या कांठार जेजू तिका मेळटा आनी तांचे मदें संवाद जातना ती तो अणवरदार म्हूण वळखूंक पावता. ती आपलो कडसो थंयच बांयच्या कांठार सांडटा आनी आपच्या गांवच्या दुसऱ्या भावा भयणाक वचून कळीत करता की आपणाक सोरवंडार फावो जाला. आनी सगलीं आख्खी ताची गांवची जेजूक मेळूंक येतात. हे सामारितान वस्तोरे वरवीं दुसरी गांवची सोरवंडाराक मेळटात. हेंच कितें आमी नातानाल्याच्या जिवितांत पळयता. जुआंव बावतिस्तान आंद्रेक आनी फिलिपाक सोरवंडार दाखयल्लो. जेन्ना फिलिपान जेजूक अणभवलो तो वचून नातानाल्याक सांगता आपणाक मसाया सोरवंडार मेवला आनी ताकाय जेजू लागीं हाडटा. जेन्ना आमचो अणभवलेलो संतोश आमी दुसऱ्यांक वाडटा तेन्ना आमी दुसऱ्यांक जेजू लागीं हाडटा. दुसरे सुवातेर जेन्ना जेजूच्या अणभवान हो घेतलो संतोश दुसऱ्यांक वाडटा तेन्ना आमी दुसऱ्यांचो भावार्थ घोट करता. जायते पावटी आमी समुदायाच्या जमाती वेता आनी 7 पावण्याची पद्दत पाळटा जाल्यार एक पावणो आसा जंय आमी जिविताचो अणभव सांगतात. हांवूय समुदायाक वेतालो आनी तेन्ना जायतीं मनशां आपल्या जिविता वयर अणभव सांगतालीं. हांव बरी नासलीं आनी ह्या दुखाच्या वेळार हांवें जेजूक उलो मारलो आनी जेजून म्हाका पेकोवणी फावो जाल्ली. म्हज्या जिवितांत जायते कोश्ट आयिल्ले. घोव सोतायतालो, भुरगीं सोतायतालीं. जिवितांत कितें करचें तें कळोंक नासलें. पूण दर दिसा म्हजो दीस हांव मिसाक वचून सुरू करतालें आनी खेरीतपणी हे मिसाक वांटो घेवन म्हाका घोटाय मेळटाली. आनी असले हे अणभव सांगतात तेन्ना
म्हजोय भावार्थ घोट जातालो आनी दुबावीन दुसऱ्याचो. जेजून तांच्या जिवितांत बरेपण हाडलां, म्हज्या जिवितांत हाडचो ना काय? तांच्या जिवितांतले सगळे कोश्ट पयस केले, म्हज्या जिवितांतलो करचो ना काय? म्हजोय भावार्थ घोट जातालो. भाव भयण्यांनो, ते व्हपारींतलो मनीस जेन्ना आपलो मेंढरू मेळ्ळे तेन्ना कुशाल जालो आनी ही कुशालकाय दुसऱ्यांक वांटली. आमच्या जिवितांत कुशालकायेच्यो घडण्यो जाता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक पळीत करता. इसायास प्रवाद्या वरवीं कुशालकायेची खबर इस्रायल पोजेक आयली तेन्ना ती कुशाल बरीच जाली. मारिया मागदालेनान पुनोजून जेजूक पळयलो तेन्ना ती कुशाल बरी जाली आनी ही खबर ताच्या शिसांक फावो केली. आयचो विशय आमकां जेजूच्या अणभवान मेळटा तो संतोश दुसऱ्यांक दिवंक उलो करता. आमी हो अणभवलेलो संतोश दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आतांच्या काळार मारिया मागदालेनाक पुनोजून जेजू फावो जालो. आमकां कोणें असलें दर्शण फावो जावचें ना. तशेंच इसायास प्रवाद्या वरवीं इस्रायल पोरचेक देवाचो संदेश आयलो. आतांच्या काळार आमकां आमचे पासत देव कडेन इसायास प्रवादी धाडचो ना. जायते सांतांक जेजूचें दर्शण फावो जालें. धवें आंगलें न्हेसलेलो जेजू तांकां दिश्टी पडटालो. असलेंय दर्शण कोणें आमकां फावो जावचें ना. पूण मोती दवरया, जेजूचें दर्शण दर एकल्याक आमकां फावो जाता. कशें फावो जाता काय? देखीक जायते पावटी आमची भाव भयणां बरीं नात तीं आमी आयकलां. आनी जायते पावटी दोतोर सांगता वाचचलो अशें म्हाका दिसना, देवाच्या हातांत आसा. आनी जायते मागणें केले उपरांत तो मनीस बरो जाता तें आमकां दिसून येता. हें देवाचें दर्शण आमकां. जायते पावटी जायते जाणांक भुरग्यांचें देणें फावो जायना. जायतीं वर्सां मागणें केले उपरांत देव तांकां भुरग्याचें देणें फावो करता. हें देवाचें दर्शण आमकां. जायते पावटी कामाक वेतना कोणें आमकां एक्सिडंट जावपाचो, पूण देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. हें देवाचें दर्शण आमकां. जिवितांत दूख कोश्ट आयिल्ली तेन्ना जीव दिवंक सोदतालो, पूण त्याच टायमार कोण एक मनीस आयलो आनी आमच्या जिविताच्या कोश्टांक फुडो करूंक आदार दिलो. हो आमकां देवाचें दर्शण. जिवितांत जायते कोश्ट दूख आसले, दोन दिसा हांव मिसाक वेता आनी थंय म्हाका गोठाय फावो जाता. हें आमकां एक देवाचें दर्शण. आनी अशें करून जिविताचेर नदर मारल्यार जायतें देवाचें दर्शण हांवें अणभवलां तें आमकां दिसून येता. आयचो विशय आमकां आपयता ते भाशेन हे अणभवलेलो संतोश दुसऱ्यांक वांटुया. खेरीपणी आमच्या भुरग्यांक आमी वांटुया. आयज लॉकडावन जाल्ल्यान जायतीं आमी घरा लागींच आसता. मीस जालें म्हणटकूच आमी अणभवलेलो संतोश आमच्या भुरग्यांक सांगुया. कित्याक गरज सांगूं? भुरगीं ल्हान आसात. जशें आमी सांगलां, जेन्ना आमचो अणभव भुरग्यांक सांगता तेन्ना तांकां आमी जेजू लागीं हाडटा. तांचो भावार्थ घोट जाता. जेन्ना तीं कोश्टांक सांपडटलीं तेन्ना तीं म्हणटलीं, जेन्ना म्हजी मामी डॅडी कोश्टांत आसली ताणें जेजूक उलो मारलो आनी ताणें जेजूक अणभवलो. म्हाकाय हो अणभव दिवचो ना काय जेजू? म्हज्या मामीक डॅडीक जेजून घोट केली, म्हाकाय घोट करचो ना काय? खेरीतपणी असले देव अणभव आमच्या भुरग्यांक एक तरी आयज आमच्या भुरग्यांक आमी सांगुया. मोगाळ भाव भयण, होय एक वेळ खुशाल जावपाचो. जेजू उंड्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. आनी खेरीतपणी आतां ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान आमचो जेजू ह्या आल्तारार आमचे मदें हाजीर आसतलो. खेरीतपणी हो अणभव हें दर्शण आमकां दी म्हूण मागुया आनी खेरीत आमकां कृपा मागून घेवया. हो अणभवलेलो संतोश दुसऱ्यांक वांटूंक. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी पोरगोटुया. सोतमानता देवाक, सोरपदवेदार बापाक,
स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सामावलो आंकवार मरेक हांव जल्मलो पोंच पिलाता काळ ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची कांय मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आमचो अपाप साहेब बिस्म साहेब यादनीक आनी हेर दुसरी आमची भाव भयणां जेजूची खबर परगोटूंक वावुरतात. हो वावर करूंक तांकां बरी भलायकी तशेंच सगल्या आव्हानांक फुडो करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी मिसावांचो वावर फुडें व्हरूंक आपलो उदार काळजान आदार आनी सहकार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. ह्या आधुनीक काळार TV, WhatsApp, Instagram, Facebook असल्या साधनांचो आमी उपयोग करून आमकां फावो जाता तो जेजूचो अणभव संतोशान दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आयचे मीस भेटयतल्या सेबी फेर्नांडीस आपल्या 70th वाडदिसा सुमयार आनी स्टेला डायस हांच्या खातीर मागुया. तशेंच नायका आनी लोबो ह्या समुदायांतल्या भयणी भावां खातीर मागुया. ह्या वाड्यांतल्या दर एका वांगड्याक बरी भलायकी आनी तांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दोयाल बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. बापा मोगाळा ही मागणी तुजे मुखार खालतीकायेन आमी उबारल्यांत. तुजें दर्शन घेवन खुशाल जावंक आमकां आदारांनी बळ दी आनी ही खुशालकाय दुसऱ्या सवें वांटूंक तूंच आमकां तुजी कृपा फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. तयारी वेळार गायन घेवया C2 पेज 28. आमची पोळे वरताना निष्कळंकोस ताकारोस. दोयाल बाप्पा मोय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. दोयाल बाप्पा मोय मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. पवित्र आत्म्या देवून ये दाना आमची संस्कारच्या जेजू सोवे आमचो योन देवा काळजाक आवडच्या. जेजू सोवे आमचो योन देवा काळजाक आवडच्या.
म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फॉर्मायलोलें. त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुर्णायेक पावयल्योय. तोच जेजूचो योद्न आयज आमी तुका बोगतीन वोमतांव. तो दोयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर आनी ती समेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमकां समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 Dolbaranzo, solvespor tu, Solgani, sonsal polado, Javoi bovan, Utsugi, tu casoi so, Solvespora cenavi, Yeta Utsolgi tuka soiso. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होठुया. Tudzia kursanin ponok żywon ponawolwi, duenam ka soroli somia. Sonsaracia
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचें मीस भेटयला तांचे सगल्यांचेर आयज वाडदीस समारंभात काजाराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशांक वार मारिया देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन जुसे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपवणा सोरपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेतां. ती म्हजेर जोडटी आनी खास दाडीन जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखद दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां आपल्या दर्शनान गिरेस्त कोत्ता, आमकां खुशाल कोत्ता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे भितर भितर येवचें येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया D21 पेज 58. Jesus Sukonas lole sorintle pion dadoshi zayan dan lakya otmyan Jesus Sukonas lole sorintle pion dadoshi zayan tu cheshi etau Jesu am cheshi tu rao Jesu tu eklot am to viswas tu आमचो विश्वास तुझेशी येता जेसू आमचेशी तू राव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास. ओतमी कुमन्यावाचो आक म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बो उमळीत मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोर्सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there. I unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी तुमी नवेनांत वांटो घेता म्हण आमी खुशाल आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक टीव्हीचेर तुमी पळोवन ह्या मिसांत तुमी भाग घेताच. घरा लागीं एक फामील कशी. आयज खेरीत भशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. डिकन जेर्सन कॉस्ता आयज प्रवचन केलां. बरे भशेन देवाचें उतर आमकां परगटलां. ताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता.
भाव भयणीनो, ही नोवेना करूंक जावं हें फेस्त करूंक तुमी जायते आनी उदार मनान आमकां आदार दिला. जावं ह्या निमतान बिल्डिंगांक पासून आमच्या जायतो दुडू तुमी फावो केला. हांव तुमकां काळजान तावन सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा ह्या नोवेनाक आमी मागला आनी नोवेनान नायका वाडो ए आनी कलेक्शन दिलां 12,000 रुपया. नायका वाडो बी 15,400 रुपया. लोबो वाडो ए 10,800 रुपया आनी लोबो वाडो बी 14,500 रुपया. सगल्यांक तुमकां उदार मनान आमकां फुलनां पाकली दिल्ल्या पासत काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. फाल्यांच्या दिसा आमी खरेंच भाशेन मागतले ब्रिटो वाडो आनी कारास्को वाडो ह्या वाड्यांतल्या भावां भयणी पासत. दर दिसा तुमकां ही मिसाची भेट नोवेन मिसाची भेट पळोवंक प्रायम TV आनी जी न्यूज चॅनल हांचेर फावो जाता. 4:45 4:45 तेर्स पळोवंक तुमकां फावो जातलो आनी 5 वरांचेर मीस फावो जाता. आनी उपरांत कोणाकूय चुकलां जाल्यार 6:15 सो 15 वा 6:15 जी न्यूज ह्या चॅनलाचेर फावो जाता. त्याच बरोबर यूट्यूब आनी फेसबूक हाचेरूय तुमकां पळोवंक मेळटा. हाचो तुमी फायदो काडटलो म्हूण हांव आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमकां डोनेशन दिलां जायत्या जाणांनी आमच्या क्लासरुमांक. आमी तुमकां दिनवाशी आनी तुमचे आभारी. वेलविशर कोलकोंडे वाडो 10,000, ब्रुनो आंतोनीस आनी फामील कारास्को वाडो 50,000, आग्नेलो आनी बर्नार्डीन डायेस मुंबय 5,000, कामिलो आल्फोन्सो मुंबय 3,000, कॅलोरीन आल्फोन्सो मुंबय 3,000, ड्वेन पेरेरा जाकनी 3,000, एबिगेल डिकोना सालिसवाडो 25,000, वेलविशर जाकनी 10,000, झेवियर आनी शेरल नोरोना फोंडाक 10,000, लुसी लोबो वाडो 4,200, कार्लूस डिसोजा शोलीम 2,000, रॉकी डायस आफ्रामेंत 1,000, वेलविशर डोना पाऊल 10,000, वेलविशर जाकनी वाडो 20,000, वेलविशर जाकनी वाडो 30,000 आनी वेलविशर ब्रिटो वाडो 10,000. इगोजेक आमकां आदार दिला मेंटेनन्स 1,300, वेलविशर ब्रिटो वाडो. तुमकां सगल्यांक आनीक एक फावट हांव देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच भाशेन म्हजे दिनवास तुमकां जायत्या जाणांक हें लायव्ह स्ट्रिमींग करूंकूय आमकां थोडे पयशे भरचे पडटा. तांकांय तुमी आदार दिल्ल्या पासत हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे दिनवास आमचे सदांच हे भाव भयण वावुरताच हे मिसाची उदीक करून लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार दितात. आमचो येन फेर्नांदीस, जोसुआ, त्याच बरोबर आमचो टोनी, एंड्रू बाजिलियो आमकां दर दिसा हे भाव आदार कोत्तात. त्याच बरोबर आमची वाचपाय करूंक रोशेल कांतार करूंक आदार कोत्ता आनी एंड्रियाय तांचेर देवाचो खरीत आशिर्वाद हांव मागता. कोणाकूय जरी तर कसलेंय दुयेंस आसा, हॉस्पिटलान उदीक करून आसा पिडेक लागून आनी मागूंक सोदतात जाल्यार आमकां तुमी मॅसेज करची. आमी तेच करतना तरी भाग्यवंतानाचो आनी मिसाचे भेटेन तुमचे पासत मागतले. कोणाकूय चड गरज आसा मागण्याची आमकां एक मॅसेज धाडची. आमी तुमचे पासत आमी मागतले. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू दर्शनांत अणभवलेलो संतोश दुसऱ्या सवे वांटूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया U14 पेज 237. आयच्या दिसा संतोषान देवा बापाचे दुवेक आमचेच पयलीं वखाणच्याक एकठांय जाल्या हे सांजे नोमान तुका सर्वेस्परा मोहिमा वैभव सासना सासना नोमान तुका सर्वेस्परा मोहिमा वैभव सासना सासना. भाग्यवंताना आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बसयलो ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचतां. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवून आमां समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. देवाचो आदार सदांकाल आसूं आमचे थंय. गायन घेवया U23 पेज 241. Santa tudzie sufolgine Deus ala na tudo so mimoso razamoso non dormae toro tuzo so mimoso razamoso non dormae toro tuzo tu che now no labori anamonge curpatori curpestasta torizali devanapli acikeli curpestasta torizali devanapli acikeli